श्यामा प्रसाद मुखर्जी यांची बर्थ ॲनिव्हर्सरी हा त्यानिमित्तान भारतीय जनता पार्टी युवा मोर्चा आज हंगा क्लिनिनस ड्राइव वो कार्यक्रम दौरल आसा आनी त्या कार्यक्रमाक सपोर्ट करपाक आमची 51 महिला सकाळची टायम काढून हंगा येलेली आसा आनी आमी वो प्रोग्राम केल्लो आसा आनी 8 दीस जाले आमकां पार्टी हिजे जे कार्यक्रम दिला मंडळ युवा महिला म्हणून आमी सगळे सक्सेस केल्लेले आसा. आयज आमी हंगा बायणा बीचार क्लिनिनस ड्राइव केलेले आसा. आयज जवळ जवळ तुमकां पळोवंक शकता की आमच्या आयज युवा मोर्चाचे कार्यकर्ते 100 युवा कार्यकर्ते आज हांगा जमिल्ले आसात. तशें दिपक भाईन सांगलेले की आयज सगळे पॉन्ड्स लेक्स निवळ करपाचे, पण आमी अशें ठरयलां की बायणा बीच जो आसा हो सदांच लोकांक मॉर्नींग इवनींग वॉकिंग करता, थंय प्लास्टीक दिसतात, थंय बियरीचे बॉटल दिसता, हो सगळो आमी निवळ करपाचो कार्यक्रम ठरयलो. आनी हो कार्यक्रम आयज जो श्यामा प्रसाद मुखर्जीचो बर्थ ॲनिव्हर्सरी आसा ताज्या अंडर हो कार्यक्रम जाता. 6 जुलय डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जीची जयंती, त्या निमतान आयज आमी हांगा एक कार्यक्रम घडोवन हाडलेलो. वास्को मतदारसंघान फूल बायणा बीच प्लास्टीक फ्री झोन करपाक थारायल्लो आसा आनी हो कार्यक्रम आमी हांगा घडोवन हाडलेलो आसा. ह्या कार्यक्रमांत आमचे मदीं उपस्थित युवा मोर्चाचे टीम, महिला मोर्चाची टीम आनी आमच्या मंडळाची टीम हे सगळ्यांनी मेळून आमच्या आमदाराच्या नेतृत्वा सकयल बायणा बीच प्लास्टीक फ्री करपाचो आमी ठरयलेले आसा. इतलेंच न्हू जाल्यार जवळ 5 ते 2 वीक आमी भारतीय जनता पार्टीचो कार्यक्रम घडोवन हाडलेलो आसा. पयलो म्हणटा तो आमी योगा केलो, योग दिन. दुसरो आमी डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जीची पुण्यतिथी म्हणली. अख्ख्या आमचे टोटल 12 वॉर्ड आसा, पूण आमी 10 वॉर्डांनी तेजी तेका फोटो फुलां घालून अर्पण केल्लेले आसा. हेच्या भायर आमी प्लांटेशन केलां आमचे पर बूथ एवरी. आमकां टोटल 39 बूथ आसा, 39 बुथान आमी झाडां रोयलेली आसा. आयज आमी तुमकां दिसून येता आसतले, तुमी वास्कोचे प्रेस आसा हांगा आमच्या कंटिन्यू फूल मतदारसंघान सगळ्या बारीक बारीक काना कोपऱ्यान आमी झाडां रोयलेली आसा आनी हो झाडाचो कार्यक्रम आमी सारको मन लावन केल्लो आसा. इतलेंच न्हू एका पर प्रत्येक एका झाडाचो एक पालक आमी नेमलेलो आसा. इतलेंच न्हू जाल्यार आमकां आनी एक कार्यक्रम दिल्लो आसा तो प्लास्टीक फ्री. ज्या जाग्यार पॉन्ड आसा, तळें आसा, थंय त्या प्लास्टीक बॉटल्स आसा, प्लास्टीक आसा, हे काडपाचें आमी ठरयलेलें आसा. हो जो कार्यक्रम आमी हांगा घडोवन हाडलेलो हांगाच न्हू जाल्यार अख्ख्या देशभरान आसा. आमच्या भारतीय जनता पार्टीचे सगळे कार्यकर्ते, अख्खे देशभराचे कार्यकर्ते आयच्या दिसात हो कार्यक्रम खंय ना खंय घडोवन हाडलेले आसात.